म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो नमस्कार. काल माघ पुनवेचें पर्व आशिल्लें. माघ म्हयनो हो उदका कडेन लागींचो संबंद आशिल्लो म्हयनो. न्हंयो, तळीं तशेंच हेर जलस्रोतां कडेन लागासार आशिल्लो म्हयनो. आमच्या शास्त्रांत सांगलां, माघे निमग्नाः सलिले सुशीते विमुक्त पापाः त्रिदिवम प्रयान्ती. हाचो अर्थ असो, माघाच्या म्हयन्यांत खंयच्याय पवित्र जलाशयांत न्हालो, स्नान केल्यार पवित्रताय तुज्या पदरांत पडटा. संवसारांतल्या दर एका समाजा भितर न्हंये कडेन जोडिल्ली कसली ना कसली परंपरा आसा. न्हंयच्या देगेर कितल्यो तरी सभ्यतायो विकसीत जाल्यो. आमची संस्कृती हजारांनी वर्सां पोरणी आसा, देखून न्हंय कुशीची संस्कृताय आमकां चड पळोवपाक मेळटा. भारतांत असो एकूय दीस आसचो ना जे दिसा देशांतल्या खंयच्या ना खंयच्या कोनशान उदका कडेन संबंदीत खंयचोय उत्सव आसचो ना. माघ म्हयन्यांत तर लोक आपणाले घर परिवार सुख सुविधा सोडून न्हंयेच्या कुशीक वचून रावतात. कल्पवास करपाक वतात. ह्या फावट हरिद्वारांत कुंभ मेळा जाता. उदक म्हळ्यार आमची जीण. जल आमचे खातीर जीवन, आस्था आनी उदरगतीची धार आसा. उदक एक तरेन परिसा परस महत्वपूर्ण आसा. म्हणटात, परिसाच्या स्पर्शान लोखंड लेगीत भांगरांत परिवर्तीत जाता. तशेंच उदकाचो स्पर्श जिणे खातीर भोव मोलाचो जावन आसा. उदरगतीच्या दिशेंतलें तें एक पावल जावन आसा. इश्टांनो, माघ म्हयन्याचें उदका कडेन लागसारपण आसपाक आनीक एक कारण आसा. हांगा सावन शिंयाचो मोसम सोंपता आनी गिमाचो उबाळाचो मोसम आमगेल्या दारांत येवन आपूण आयिल्ल्याची सुलूस दिता. हाकाच लागून उदकाची राखण जतनाय करपा खातीर आमकां शिटकावणी दिता. कांय दिसां उपरांत मार्च म्हयन्यांत 22 तारखेर वर्ल्ड वॉटर डे आसतलो. म्हाका UP सावन आराध्यान बरयलां, संवसारांतले कोट्यावधी लोक आपणाल्या जिणेंतलो चडावत वेळ उदक उणें करपाक घालयतात. बिन पानी सब सुन्न हें बेश्टेच म्हणूंक ना. उदकावेलें संकट ना करपाक पश्चीम बंगालच्या उत्तर दिनाजपुराच्यान सुजीत हांणी जो मॅसेज धाडला तो खूब कितें सांगता. सुजीत हांणी बरयलां, प्रकृतीन उदकाच्या रुपान आमकां भेट दिल्या, ताका लागून ताची जतनाय आनी बचत करप आमची सामुहीक जापसालदारकी आसा. ही जशी एकवटीत भेट आसा, तशेंच आमची ही एकवटीत जापसालदारकीय आसा. सुजीतजीन जें सांगलां तें सत आसा. दर्या, न्हंयो, तलाव, झरी, पावस वा धर्तरेच्या पोटांतलें उदक हें सगळें कोणा ना कोणा खातीर आसा. इश्टांनो, एक तेंप आशिल्लो जेन्ना गांवांतल्यो बांयो, झरी हांची देखभाल जतनाय सगळे गांवकार एकवटीत करताले. आतां असोच एक यत्न तमिळनाडूंतल्या तिरुवन्नामलाई हांगा चालू आसा. थंयचे थळावे लोक आपापणाल्यो बांयो संरक्षीत करपा खातीर अभियान चलयतात. हांगचे लोक कितलींशींच वर्सां वापरूंक नाशिल्ल्यान पाड जाल्ल्यो बांयो परतून उस्पून पुनर्जिवीत करपाक लागल्यात. मध्य प्रदेशांतल्या अगरोथा गांवांतली बबिता राजपूत जो वावर करता, ताच्या वावरांतल्यान सगळ्यांक प्रेरणा मेळटली. बबिताचो गांव बुंदेलखंडांत आसा. ताच्या गांवा कुशीक एक व्हडलें तळें आशिल्लें, तें सुकून गेल्लें. तांणी गांवच्या बायलांक बरोबर घेवन तळी मेरेन वचपाक पाट तयार केले. त्या पाटांतल्यान पावसाचें उदक सरळ तळ्यांत येवपाक लागलें. आयज हें तळें उपाट उदकान भरिल्लें आसता. इश्टांनो, उत्तराखंडांत बागेश्वर हांगा रावपी जगदीश कुनियालजीचो वावर देख दिणो आसा. जगदीशजीचो गांव आनी आशिकुशीचो वाठार
उदका खातीर प्राकृतीक स्रोताचेर निंबून आशिल्लो. पूण कांय वर्सां आदीं हे सैमीक झरे आटले. हाका लागून पुराय गांवाचेर उदकाचें संकट आयलें. ह्या संकटाचेर मात करपा खातीर जगदीशजीन वृक्षारोपण म्हळ्यार झाडां लावपाची मोहीम हातीन घेतली. तांणी पुराय गांवांत आनी आशीकुशीच्या वाठारांत गांवांतल्या लोकांक बरोबर घेवन हजारांनी झाडां लायलीं. ताका लागून सुकून गेल्लें उदकाचें झरें परतून घसघसून व्हांवपाक लागलें. इश्टानो, उदका खातीर आमी आमची सामुहीक जापसालदारकी वळखुपाक जाय. भारतांत कांय वाठारांनी मे-जून म्हयन्यांत पावसाळो आरंभ जाता. आमी आतां सावन आमच्या आशीकुशीक आशिल्ल्या जलस्रोतांचें निवळसाण करपाच्या वावराक लागल्यार पावसाचें उदक सांठोवपाक 100 दिसांचें अभियान कित्याक चलोवचें न्हय? हो विचार घेवन कांय दिसांनी जलशक्ती मंत्रालया वतीन जलशक्ती अभियान कॅच द रेन चालू जावपाचें आसा. ह्या अभियानाचो मूल मंत्र कॅच द रेन वेर इट फॉल्स वेन इट फॉल्स. आतांच कामाक लागुया. आमी हाचे पयलीं रेन वॉटर हार्वेस्टिंग सिस्टम वापरताले. ताका बळकटी दिवया. गांवांनी ल्हान ल्हान न्हंयो, झरी, तळी, धबधबे हे नितळ करुया. जलस्रोतांत आडखळी निर्माण करपी वांटो नितळ करुया, जाका लागून चडांत चड पावसाचें उदक आमी सांठोवन दवरूंक शकतले. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, जेन्ना जेन्ना माघ म्हयनो आनी आध्यात्मीक सामाजीक म्हत्व हाचेर चर्चा जाता, ही चर्चा एक नांव घेतले बगर पुराय जायना. तें नांव म्हळ्यार संत रविदास. माघ पुनवे दिसा संत रविदासजी हांची जयंती येता. आयजूय संत रविदासजीलीं उतरां तांचे गिन्यान आमकां उजो मार्ग दाखयता. तांणी म्हळां, एकै माती के सब भांडे, सबका एकौ सिरजनहार. रविदास व्यपै एकै घट भीतर, सबकौ एकै घडै कुम्हार. आमी समेस्त एकाच मातयेची घडावळ. आमकां सगळ्यांक एकानूच निर्मिल्यात. संत रविदास हांणी सदांच समाजा प्रती वावुरतल्या विकृतीचेर बडी मारल्या. तांणी ह्यो विकृती समाजा मुखार ताका सुदारपाचो मार्ग दाखयलो. तेन्नाच तर मिराजीन म्हणिल्लें, गुरू मिलिया रैदास, दिन्ही ज्ञान की गुटकी. हांव म्हजें सौभाग्य समजतां. संत रविदासाचें जन्मस्थळ वाराणसी कडेन म्हजो संबंद आसा. संत रविदासजीच्या अध्यात्मीक उंचायेची आनी तांच्या गिन्यानाच्या उर्जेचे अणभव हांवें ह्या तीर्थस्थळार अणभवल्यात. इश्टानो, रविदास म्हणटात, कर्म बंधन में बंध रहियो, फल की ना तज्जियो आस. कर्म मानुष का धर्म है, सत भाखय रविदास. सांगपाचें म्हळ्यार आमकां आमचें कार्य निरंतर करीत रावपाक जाय. ताचें फळ केन्ना ना केन्ना मेळटलेंच. कर्माची सिद्धी ही जाताच. आमच्या तरणाटे पिळगेन संत रविदास हांचे कडल्यान शिकपाक जाय. तरणाट्यांनी कसलेंय काम करपा खातीर पोन्न्या पद्दतींनी निबर रावचें न्हय. तांणी स्वताची स्वतंत्र पद्दती निर्माण करूंक जाय. तुमची मोख तुमीच थारायात आनी ती साध्य करात. जर तुमचो विवेक, आत्मविश्वास घटमूट आसा तर संवसारांतल्या कसल्याच गजालीचो भंय धरपाची गरज ना. हांव हें इतल्याच खातीर सांगतां कारण आमचे तरणाटे चलत आयिल्ल्या विचारांच्या दबावा खाला चिड्डतात आनी तांचे कडेन नवें कितें तरी करपाची धमक आसतना ते फाटीं फुडें जातात. देखून सांगता, तुमकां नवे विचार, नाविन्य करपा खातीर फाटीं फुडें जावपाची गरज ना. अशेंच तरेन संत रविदासजींनी आनीक एक संदेश दिला. हो संदेश म्हळ्यार अपने पैरों पर खड़ा होना. आमी आमचें सपन साकार करपा खातीर दुसऱ्याचेर निंबून रावपाक जायना. जशें जमता तशें करीत रावात. जें चलता तें तशेंच चलुनी.
हो विचार संत रविदासजींनी केन्नाच उखलून धरलो ना. आमचे तरणाटे लेगीत हो विचार उखलून धरिनात. आयज हांव जेन्ना म्हज्या तरणाट्यां कडेन इनोवेटीव स्पिरीट पळयता तेन्ना म्हाका जाणवता संत रविदासजींक आमच्या तरणाट्यांचो गर्व दिसपाचो. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आयज नॅशनल सायन्स डे लेगीत आसा. आयचो दीस भारताचे महान वैज्ञानीक डॉक्टर सी.व्ही. रमण हांच्या रमण इफेक्ट ह्या शोधा खातीर समर्पीत आसा. केरळांतल्या योगेश्वरन हांणी नमो ॲपचेर बरयलां, रमण इफेक्ट ह्या सोदा उपरांत विज्ञानाची दिशाच बदल्ली. हाकाच अनुसरून नासिकांतल्यान स्नेहील हांणी संदेश धाडला. स्नेहील हांणी बरयलां, आमच्या देशांतल्या महान वैज्ञानिकांनी दिल्ल्या योगदानाक लागूनच विज्ञाना भितर आमी इतली प्रगती करूंक शकले. तांच्या योगदाना बगर सायन्स प्रगती जावंक शकची नासली. आमी जशें संवसारांतल्या दुसऱ्या वैज्ञानिकां विशीं जाणटात तेच परी आमी भारतीय विज्ञानिकां विशीं जाणून घेवंक जाय. हांवूय मन की बात आयकुपी ह्या श्रोत्यां कडेन सहमत आसा. आमच्या तरणाट्या पिळगेन भारतांतल्या वैज्ञानिकांक जाणून घेवचें, तांकां समजून घेवचें आनी खूब शिकचें. इश्टानो, जेन्ना आमी सायन्सच्यो खबरी करतात तेन्ना बरेच लोक फिजिक्स कॅमिस्ट्री ना तर लॅबच्या मर्यादेतूच उरतात. पूण सायन्सचो विस्तार हाचे परस कितलो तरी विस्तारीत आसा. आत्मनिर्भर भारत अभियाना भितर सायन्साचें व्हड योगदान आसा. आमकां सायन्साक लॅब टू लँड मंत्रान मुखार घेवन वचपाक जाय. उदाहरण दिवचें जालें जाल्यार हैदराबादाचो चिंतला वेंकट रेड्डीजी हांचें घेवं येता. रेड्डीजींच्या एका दोतोर इश्टान तांकां एक फावट विटॅमीन डी उणी जाली जाल्यार कसली दुयेंसां जावं येता त्या भिरांती विशीं सांगलें. रेड्डीजी शेतकार. तांणी विचार केलो, हाचेर कितें करूं येता. उपरांत तांणी कश्ट केले आनी गंव तांदळाच्यो अश्यो प्रजाती विकसीत केल्यो जातूंत चडावत प्रमाणांत विटॅमीन डी आसा. ह्याच म्हयन्यांत तांकां वर्ल्ड इंटलॅक्च्युअल प्रॉपर्टी ऑर्गनायझेशन जेनेवा कडल्यान पेटंट लेगीत मेळ्ळो. आमच्या सरकाराचो सौभाग्य आसा. पोरूं वर्सा वेंकट रेड्डीजींक आमी पद्मश्री किताबान लेगीत सन्मानीत केलें. अशेच तरेची इनोवेटीव पद्दत वापरून लडाख वाठारांतले उर्गेन फुत्सौग काम करतात. उर्गेन ऑर्गेनीक शेतीची पद्दत वापरून 20 पिकां घेतात. एक पिकलें काय रोखडेंच दुसरें रोवपाक आरंभ करतात. सायक्लीक पद्दतीन एका पिका उपरांत रोखडेंच त्या वेस्टाक सारें म्हूण वापरून दुसरें पीक घेतात. खरेंच अजापाची गजाल न्हय. अशेच तरेन गुजरातांतल्या पाटण जिल्ल्यांतले कामराज भाई चौधरी बऱ्या तरेचें बियाणें विकसीत करपाक लागल्यात. शेंगल्याच्यो शेंगो, ड्रमस्टीक म्हणून आमी जाका पाचारतात. बऱ्या बियाण्यांक लागून शेंगाची क्वॉलिटी बरी येता. तांणी केल्ल्या ह्या लागवडींतल्यान जावपी म्हाल तमिळनाडू आनी अस्तंत बंगालांत धाडून तांणी आपणाली आस्पत बऱ्या प्रमाणांत वाडयल्या. इश्टानो, आयजकाल चिया सीड्सचें नांव कानार आदळत आसता. हेल्थ अवेरनेसा भितर वावर करपी लोक हाका खूब महत्व दितात. भारतांत ही चिया सीड्स भायल्यान मागयतात. पूण आतां चिया सीड्स उत्पन्न करून आत्मनिर्भर जावपाचो आमच्या शेतकामत्यांनी निश्चय केला. युपींतल्या बाराबंकी हांगा रावपी हरिश्चंद्र हांणी चिया सीड्सची शेती लावपाक सुरू केल्या. चिया सीड्सची शेती ताचें उत्पन्न वाडयतलीच पूण आत्मनिर्भर भारत अभियानाक मदत करतली. इश्टानो, ॲग्रिकल्चर वेस्टांतल्यान वेल्थ क्रिएट करपाचे जायते प्रयोग देशभर यशस्वीपणान चालू आसात. जशें मदुरैचे मुरुगेसनजी हांणी वेस्टांतल्यान दोरयो वळपाचें मशीन तयार केलां. मुरुगेसनजी हांणी केल्ल्या ह्या इनोव्हेशनांतल्यान पर्यावरण आनी कोयराच्या समस्येचें समाधान जातलें आनी शेतकामत्यांची अतिरिक्त आस्पत वाडपाचो मार्ग लेगीत तांकां मेळटलो. इश्टानो, मन की बात आयकुपी तुमकां समेस्तांक
ह्या लोकांविशीं सांगपाचो इतलोच म्हजो उद्देश आसा की आमी सगळ्यांनी तांचे कडल्यान प्रेरणा घेवची. जेन्ना देशांतलो दर एक नागरीक आपणाल्या जिणेंत विज्ञानाचो विस्तार करतलो, दर मळार करतलो, तेन्ना उदरगतीचे मार्ग आमकां उक्ते जातले. देश आत्मनिर्भर जातलो. म्हाका विश्वास आसा हें काम ह्या देशांतलो दर एक नागरीक करूंक शकता. म्हज्या मोगाळ इश्टांनो, कोलकाता रावपी रंजनजी हांणी काळजाक हात घालपी मुळावो प्रश्न केला आनी वांगडाच आपुणूच ताची जाप दिवपाचो यत्नय केला. ते बरयतात, आमी जेदे वेळार आत्मनिर्भर जावपाच्यो गजाली करतात तेन्ना आमचे खातीर आत्मनिर्भर जावप म्हळ्यार कितें? आत्मनिर्भराचो अर्थ कितें? ह्या प्रश्नाची जाप सोदतना तेच बरयतात, आत्मनिर्भर भारत अभियान फकत एक गव्हर्मेंट पॉलिसी न्हय, तें एक नॅशनल स्पिरीट जावन आसा. ते समजतात, आत्मनिर्भर जावपाचो अर्थ म्हळ्यार आपलें नशीब आपुणूच उक्तें करप, आपुणूच आपल्या नशिबाचो निर्मातो जावप. रंजन बाबूजींचे 100% सच जावन आसा. तांच्या म्हणण्या प्रमाणें आत्मनिर्भरतेची पयली मोख जावन आसा आपल्या देशांतल्या उत्पादनाचेर गर्व करप आनी आमगेल्या देशांतल्या लोकांनी उत्पादीत केल्ल्या वस्तूंचो गर्व करप. जेन्ना दर एक देशवासी गर्व करता तेन्ना दर एक देशवासी एकठांय येता. तेन्ना आत्मनिर्भर भारत फकत एक आर्थीक अभियान उरना, तें नॅशनल स्पिरीट जाता. जेदे वेळार मळबान वयर आमच्या देशांत उत्पादीत जाल्ली फायटर प्लेन तेजस उड्डाणां घेतना पळयतात, तेन्ना भारतांत निर्माण जाल्ले टँक, भारतांत निर्माण जाल्लीं मिसायलां आमगेली शाती फुगयतात. आमकां अभिमान भोगता जेन्ना समृद्ध देशा भितर आमी मेट्रो ट्रेनीन मेड इन इंडिया कोचीस पळयतात, जेन्ना डझना वयर देशांनी मेड इन इंडिया कोरोना वॅक्सीन पावतना पळयतात, तेदे वेळार आमची मान अभिमानान मिरयता. व्हड व्हड गजालीच भारताक आत्मनिर्भर करतल्यो. भारतांत उत्पादीत जावपी कपडे आसूं, भारतांतल्या टॅलंटेड कारागिरांनी तयार केल्ल्यो हँडीक्राफ्ट सामान आसूं, भारतांतलीं इलेक्ट्रॉनीक उपकरणां आसूं, भारतांतले मोबायल आसूं, दर एका मळार आमकां मुखार वचपाक जाय. मुखार वचपाचो विचार आमी आत्मसात करून फुडें वतले तेन्नाच खरे तरेन आत्मनिर्भर जातले. इश्टानो, म्हाका खोस भोगता आत्मनिर्भर भारताचो हो मंत्र देशांतल्या गांवांगांवांनी पावपाक लागला. बिहारांतल्या बेतिया हांगा अशेंच घडलां, जें म्हाका मिडियांतल्यान वाचपाक मेळ्ळें. बेतिया हांगा रावपी प्रमोद जी दिल्ली हांगा टॅक्निशियन म्हणून LED बल्ब करतात. त्या फॅक्टरींत काम करताले. फॅक्टरींत काम करतना LED बल्बची निर्मिती कशी करतात तें तांणी बारीकसाणीन पळयल्लें, समजून घेतिल्लें. पूण कोरोनाच्या काळान प्रमोदजी हांकां घरा वचचें पडलें. तुमी जाणात, परतून घरा गेले उपरांत प्रमोदजीन कितें केलें आसतलें? तांणी स्वता LED बल्ब निर्माण करपाचो ल्हानसो युनिट सुरू केलो. आपल्या वाठारांतल्या कांय तरणाट्यांक घेवन काम आरंभ केलें आनी कांय म्हयन्यांनी फॅक्टरी वर्करचो फॅक्टरी ओनर जालो, तेंय बी घरान रावन. आनीक एक उदाहरण आसा युपींतल्या गडमुक्तेश्वरांतलें. गडमुक्तेश्वरचे श्रीमान संतोषजी हांणी बरयलां की कोरोनाचो संकट काळ तांणी संद कसो केलो. संतोषजी बऱ्यापैकी कारागिरी करपी, शेंद्र्यो करपाचें काम करताले. कोरोनाच्या काळान सगळीं कामां बंद पडलीं तेन्ना उमेदीन शेंद्र्यो करपाचें काम तांणी सुरू केलें. रोखडेंच तांकां उत्तर प्रदेशानूच न्हय तर हेर राज्यांतल्यान शेंद्र्यांच्यो ऑर्डरी मेळपाक सुरवात जाली. संतोषजीन मुखार बरयलां, हाका लागून शेंकड्यांनी वर्सां पोन्नी शेंद्र्यो करपाच्या कलेक एक बळकटी मेळ्ळी. इश्टानो, देशभर अश्यो जायत्यो देखी आसात जंय आत्मनिर्भर भारत अभियानाक दर एकलो योगदान दिता. आयज अशी एक भावना तयार जाल्या जी सर्वसामान्य मनशाच्या काळजाक हात घालता. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, हांवें नमो ॲपचेर
गुडगांवां रावपी मयूरजी हांची एक इंट्रस्टिंग पोस्ट पळयली. ते पॅशनेट बर्ड वॉचर आनी नेचर लवर आसात. मयूरजीन बरयलां, हांव हरियाणा हांगा रावतां, पूण तुमी आसामांतल्या लोकांविशीं, विशेशता काझिरंगा लोकांविशीं चर्चा करची. म्हाका दिसलें की मयूरजी रायनोसच्या बाबतींत उलयतात, जांकां थंयची शान म्हूण वळखतात. पूण मयूरजीन काझिरंगांत जाल्ल्या वाडट्या वॉटरफावल्स विशीं तोखणाय करची अशें म्हळां. वॉटरफावल्स हांकां आमी सर्वसामान्यांच्या उतरांनी कितें म्हूण वळखतात? मागीर जाप मेळ्ळी, जलपक्षी ही अशी सवणी जांचे घोंटेर झाडाचेर न्हय तर उदकाचेर आसता. काझिरंगा नॅशनल पार्क अँड टायगर रिझर्व ऑथॉरिटी दर वर्सा एन्युअल वॉटरफावल्स सेन्सस करतात. ह्या सेन्सस वरवीं जलपक्षी कितले आसात ताचो आंकडो मेळटा. तांच्या पसंतीच्या हॅबिटॅटची म्हायती मेळटा. हालींच 2 सप्तकां पयलीं सर्वे जाला. तुमकां आयकून खोस जातली, पोरूं वर्साच्या तुलनेत अंदू वर्सा जलपक्ष्यांची संख्या 175% वाडल्या. ह्या सेन्ससाच्या उपरांत काझिरंगा नॅशनल पार्कांत बर्ड्सची एकूण संख्या 112 स्पिसीस दिसल्या. हातूंतले 58 स्पिसीस युरोप, सेंट्रल एशिया आनी ईस्ट एशिया सयत संवसारांतल्या विंगड विंगड वाठारांतल्यान आयिल्ले विंटर मायग्रंट्स आसात. हाचें म्हत्वपूर्ण कारण जावन आसा बरे तरेन केल्लें वॉटर कन्झर्वेशन आनी उण्या प्रमाणांतलें ह्युमन इंटरफियरन्स. बऱ्याच गजालींनी पॉझिटिव्ह ह्युमन इंटरफियरन्स खूब म्हत्वाचो आसता. आसामांतले श्री जादव पायेंग हांकांच पळयात. तुमचे मदले कांय लोक तांकां वळखता आसतलेच. आपणाल्या वावरा खातीर तांकां पद्म सन्मान मेळ्ळा. श्री जादव पायेंग हांणी आसामांतल्या मंजुली आयलँडाचेर जवळजवळ 300 हेक्टर जमनीचेर केल्ल्या प्लॅन्टेशनांत आपलें सक्रीय योगदान दिलां. ते रानां वांटोवपा खातीर, वन संरक्षणा खातीर वावर करतात. लोकांक प्लॅन्टेशन तशेंच बायोडायवर्सिटीचें कन्झर्वेशन कशें करचें हाचे खातीर प्रोत्साहन दिवपाचें काम करतात. इश्टानो, आसामान आमची देवळां प्रकृतीच्या राखणे खातीर आपणाली वेगळी भुमिका निभायतात. तुमी बारीकसाणेन पळयलां जाल्यार मतींत येतलें आमच्या देवळां मुखार तळयो आसात. हजोस्थित हयाग्रीव माधेब मंदीर, सोनीतपूरचें नागशंकर मंदीर आनी गुवाहाटीचें उग्रतारा टेंपल हांगा अशा प्रकारचे जायते तलाव आसात. ह्या तळयांचो उपेग विलुप्त जावपी कांसवांच्यो प्रजाती सांबाळपा खातीर करतात. मंदिराच्या वाठारांतल्यो ह्यो तळयो कांसवांचें संरक्षण, प्रजनन आनी ते खातीरचें प्रशिक्षण हाचें बरें ठिकाण जावं येता. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, कांय लोक समजतात की इनोव्हेशन करपा खातीर सायंटिस्ट जावपाक जाय. कांय लोक समजतात की दुसऱ्यांक शिकयतलो जाल्यार टिचर जावप गरजेचें. ह्या विचारांक छेद दिवपी व्यक्ती सदांच तोखणायेक पात्र आसतात. हेंच पळयात, कोणाक सोल्जर जावपा खातीर प्रशिक्षण दितात, पूण ताणें सैनीक आसप गरजेचें आसा? तुमी म्हणटले, हय, गरजेचें आसा. पूण हांगा मातसो ट्विस्ट येता. मायगोवचेर कमलकांतजी हांणी मिडियांत प्रसिद्ध जाल्लो एक रिपोर्ट घाला, जो वेगळीच खबर सांगता. ओडिशांतल्या अराखोडांत एक सज्जन आसात, नायक सर. खरें तर तांचें नांव सिलू नायक, पूण सगळे तांकां नायक सर म्हणून उलो मारतात. तर सांगचें जाल्यार ते मॅन ऑन अ मिशन आसात. ते सैन्य दळांनी सामील जावंक सोदपी तरणाट्यांक फुकट प्रशिक्षण दितात. नायक सराल्या ऑर्गनायझेशनचें नांव महागुरू बॅटेलियन आसा. हातूंत फिजिकल फिटनेस धरून इंटरव्यू मेरेन आनी रायटिंग धरून ट्रेनिंग मेरेन सगळ्या गजालींचें प्रशिक्षण दितात. तुमकां आयकून अजाप जातलें, तांणी दिल्ल्या प्रशिक्षणार्थींनी थळ सेना, नौसेना, वायुसेना, CRPF, BSF ह्या सारक्या युनिफॉर्म फोर्सिसांनी सुवात मेळयल्या. तुमी आयकून अजापीत जातले,
सिलू नायक हांणी स्वता ओडिशा पुलिशेन भरती जावपाक यत्न केल्ले, पूण ते यशस्वी जाले नात. तरी लेगीत तांणी प्रशिक्षणाच्या म्हालवजाचेर जायत्या तरणाट्यांक राष्ट्रसेवा दिवपाक मुखार काडले. चलात आमी सगळे मेळून नायक सर हांकां परबीं दिवया. ते आमच्या देशा खातीर चड नायक निर्माण करूं. इश्टानो, केन्ना केन्ना ल्हान वा सादो प्रश्न लेगीत मनाक सतयता. हे प्रश्न व्हडले नासतात, सामके सिंपल आसतात, तरी लेगीत ते विचार करपाक प्रवृत्त करतात. कांय दिसां पयलीं हैदराबाद हांगच्या अपर्णा रेड्डीजी हांणी म्हाका असोच प्रश्न केलो. तांणी विचारलें, तुमी इतलीं वर्सां PM आसात, इतलीं वर्सां CM आशिल्ले, तरी लेगीत तुमकां दिसता की कितें करपाचें उरलें? अपर्णाजींचो प्रश्न सहज आनी सादो आशिल्लो, पूण तितलोच कठीण, घुस्पावपी. हांवें विचार करपाक आरंभ केलो. स्वताक विचारलें, म्हजें कितें करपाचें उरलें? एक काम करपाचें उरलें. संवसारांतली पोरणी प्राचीन भास तामीळ भास हांव शिकूंक पावलो ना. ही एक अशी सुंदर भास जी संवसारभर फामाद, लोकप्रिय आसा. जायत्या लोकांनी म्हाका तामीळ लिटरेचराची क्वॉलिटी आनी हे भाशेंत बरयल्ल्यो कविता, कवितेंतली खोलाय हे विशीं खूब सांगलें. भारत अशा प्राचीन भासांची जननी जावन आसा, जी आमच्या संस्कृताय आनी गौरवांचें प्रतीक आसा. भाशेविशीं उलयतना हांव तुमचे मुखार इल्लीशी इंट्रस्टिंग क्लिप दवरतां. भवतां सर्वेषां हार्दं हार्दं स्वागतम् अस्ति. एकतामूर्त्याः दक्षिणतः सातपुला पर्वतमाला अस्ति. एकतामूर्त्याः वामतः विन्ध्याचल पर्वतमाला अस्ति. एकतामूर्त्याः नर्मदा नदीस्य उपरि भागे वर्तते. अहम् एकतामूर्त्याः कार्यकर्ता अस्ति. सरदार वल्लभभाई पटेलः लोहपुरुषः इति उच्यते. खरें तर आतां तुमी आयकताले ते स्टॅच्यू ऑफ युनिटी कडेन एक गायड संस्कृतांतल्यान संवसारांतल्या सगळ्यांत उंच पुतळ्या विशीं म्हळ्यार सरदार वल्लभभाई पटेल हांच्या प्रतिमे विशीं सांगतालो. तुमकां आयकून खोस जातली की केवडियांत 15 परस चड गायड संस्कृत भाशेंतल्यान गायड करतात. आतां हांव तुमकां आनीक एक आवाज आयकूंक दितां. तुमी हें आयकून बेजार जाले आसतले. खरें तर ही क्रिकेट कॉमेंट्री संस्कृतांतल्यान सांगल्या. वाराणसीन संस्कृत महाविद्यालयांनी एक क्रिकेट टुर्नामेंट जाता. ही महाविद्यालयां आसात शास्त्रार्थ महाविद्यालय, स्वामी वेदांती वेद विद्यापीठ, श्री ब्रह्म वेद विद्यालय आनी इंटरनॅशनल चंद्रमौली चॅरिटेबल ट्रस्ट. ह्या टुर्नामेंटाच्या वेळार कॉमेंट्री संस्कृतांत सांगतात. आतांच हांवें ह्या कॉमेंट्रीचो ल्हानसो वांटो तुमकां आयकूंक दिलो. ह्या टुर्नामेंटा वेळार खेळगडी आनी कॉमेंटेटर पारंपारीक भेसांत दिश्टी पडटात. तुमकां जर एनर्जी, एक्सायटमेंट, सस्पेन्स सगळे वांगडाच जाय जाल्यार तुमकां खेळाची कॉमेंट्री आयकुची पडटली. TV येवचे पयलीं स्पोर्ट्स कॉमेंट्री हें एकूच माध्यम आसलें जें कॉमेंट्री आयकून क्रिकेट आनी हॉकी सारक्या खेळा भितरले रोमांच देशभरांत अणभवताले. टेनिस आनी फुटबॉल ह्या सारक्या खेळाची कॉमेंट्री तितलीच सुरबूसपणान आयकूंक मेळटाली. आमी पळयलां, ज्या खेळाची कॉमेंट्री समृद्ध आसता त्या खेळाचो प्रचार प्रसार नेटान जाता. आमच्या कांय भारतीय खेळांनी कॉमेंट्री कल्चर आयलें ना, देखून ते खेळ लुप्त जावपाच्या धडेर पावल्यात. म्हज्या मनांत एक विचार आयला. आमचे कडेन आशिल्ले विंगड विंगड खेळ
खासा करून भारतीय खेळाची बरी कॉमेंट्री चडांत चड भासांनी करपाक प्रोत्साहन दिवपाची गरज आसा. हांव खेळ मंत्रालय आनी प्रायव्हेट संस्थानांक हाचे विशीं विचार करपाचो आग्रो करतां. म्हज्या मोगाळ तरणाटे इश्टांनो, येवपी कांय म्हयने तुमच्या जिणेंत खाशेले म्हत्वाचे आसात. चडशे तरणाटे इश्ट इश्टिणींची एग्झॅम्स, परिक्षा जातल्यो. तुमकां याद आसा न्हय, वॉरियर बनना है, वरियर नहीं. हांसत हांसत तकलेर कसलोच ताण घेनासतना परिक्षा दियात. तुमकां तुमचे कडेनूच स्पर्धा करपाक जाय. जाय तितली झेम घेयात. जाय तितली न्हीद घेवपा खातीर टायम मॅनेजमेंट करपाक जाय. खेळपाचें सोडून दिवपाचें ना, कारण जो खेले वो खिले. रिव्हिजन आनी याद करपाचे स्मार्ट उपाय आपणावचे पडटले. थोडे भितर सांगचें जाल्यार ह्या एग्झॅम्सांत तुमकां तुमचे भितरलें बेस्ट दिवपाचें आसा. तुमी म्हणटले हें सगळें जातलें कशें? आमी सगळे मेळून हें करुया. दर वर्सा प्रमाण अंदू लेगीत परीक्षा पे चर्चा. पूण मार्च म्हयन्यांत जावपी परीक्षा पे चर्चा पयलीं तुमच्या सगळ्या एग्झॅम वॉरियर्सचे पॅरंट्स आनी टिचर्सां कडेन रिक्वेस्ट आसा. तुमचे अणभव, तुमच्यो टिप्स मुजरत शेअर करात. तुमी मायगोव्हचेर शेअर करूंक शकतात. नरेंद्र मोदी ॲपचेरूय शेअर करूंक शकतात. ह्या फावटीच्या परीक्षा पे चर्चा कार्यावळींत तरणाट्या वांगडाच पॅरंट आनी टिचर्सांक आमंत्रीत केल्यात. कशें पार्टिसिपेट जावपाचें, कशें प्रायज जिखपाचें, कशें म्हजे वांगडा डिस्कशनांत वांटो घेवपाची संद घेवपाची, हाची सगळी म्हायती तुमकां मायगोव्हचेर मेळटली. आतां मेरेन 1 लाखा परस चड विद्यार्थी, उणेच 40,000 पॅरंट्स, 10,000 टिचर्स वांटेकार जाल्यात. तुमीय आयज पार्टिसिपेट जायात. कोरोनाच्या ह्या काळांत हांवें कांय वेळ काडून एग्झॅम वॉरियर बुकांत कांय नवे मंत्र जोडल्यात. आतां हातूंत पॅरंट्सां खातीर कांय मंत्र ॲड केल्यात. ह्या मंत्रा वरवीं इंट्रस्टिंग ॲक्टिविटीज नरेंद्र मोदी ॲपचेर दिल्यात, जी तुमच्या भितरल्या एग्झॅम वॉरियराक इग्नायट करपाक मदत करतली. तुमी हाका जरूर ट्राय करून पळयात. सगळ्या तरणाट्या इश्ट इश्टिणींक येवपी परिक्षां खातीर खूब खूब परबीं. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, मार्चाचो म्हयनो आमच्या फायनान्शियल इयरचो निमाणो म्हयनो जावन आसा. ताचे खातीर तुमचे भितरले चडशे लोक खूब व्यस्त आसतले. आतां जे तरेन देशाची आर्थीक गती नेट घेता तें पळयल्यार आमचे व्यापारी उद्योजक इश्टांची व्यस्तता चडूच वाडटली. ह्यो सगळ्यो गजाली करतना आमकां कोरोना पासून सावधान रावचें पडटलें, शिटूक रावचें पडटलें. तुमी सगळे स्वस्थ रावात, आनंदी रावात. कर्तव्य मार्गार चलत रावले जाल्यारूच देश नेटान मुखार सरतलो. तुमकां सगळ्यांक येणाऱ्या सणा परबां खातीर परबीं. तशेंच कोरोनाच्या संबंदी जे जे नेम पाळपाक जाय तातूंत धिलसाणपणां येवंक जायना. खूब खूब धन्यवाद.